हेल्थ कॅम्प आता इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी अर्बन हेल्थ सेंटर पणजी महालक्ष्मी संस्थान आणि रोटरी क्लब ऑफ पणजी रिवेरा हांच्या तर्फे आयोजीत केल्लो आसा. सो अर्बन हेल्थ सेंटरान आमकां भरपूर मदत केल्या. तांचे दोतोर हांगा आसा, चेकअप जातले ते डेंटल आसा, गायनेक आसा, जनरल हेल्थ आसा, लॅबोरेटरी आसा, ब्रेस्ट क्लिनींग आसा. तसो हेल्थ केल्लो आसा. पणजे लोकांच्या खातीर केल्लो आसा आनी महालक्ष्मी देवळान गेल्लो आसा. महालक्ष्मी देवळाचे आभार मारता कित्याक आमकां जागो दिलो आनी असो हेल्थ कॅम्प घडोवन हाडलो. आनी इंडियन रेड क्रॉस सदांच अशे कॅम्प चालूच आसता. आमचे कॅम्प ब्लड डोनेशन कॅम्प आसता, हेल्थ चॅकअप कॅम्प आसता, वर्कशॉप आसता, टॉक्स आसता. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटीची पणजे ऑफीस आसा थंय आमी हेल्थ कॅम्प्सूय घेतात, ब्लड डोनेशन ड्रायव्ही करता आनी टॉकूय घेता. तसो आयोजीत केल्लो आसा. सगळ्यांचे आभार मानता आनी सगळ्यांनी हांचो लाभ घेवचो. आनी एवरी टायम आमी हेल्थ कॅम्प असो चालू करतले हांगा पणजे आनी एक 2-3 म्हयन्यान परत करतले. पणजे लोकांनी हाचो लाभ घेवचो.